सो आमी आतां घाटार पावलेले आहा सारखे. Please buy. हय, आडिदास पॅन्ट पयली रे तुवें का आबिबास पयली सारकें सांग. सो गायज आमी पळय हांगासर व्हील्स घेवपाक गेल्लेले आसा. आवयस. सो गुड मॉर्निंग गायज आनी welcome back to another episode of Mastikor Goans. आमी चल्ली आयज भायर भोंवपाक विथ जूड. आतां फर्स्ट फ्युल स्टेशनाचेर रावलेले आसा फ्युल अप करपाक आनी मागीर आमी चल्ले. खंय वयता कितें वयता तुमकां कालच्या ब्लॉगान सांगलेलें आसा, पळयात. बरें bro, early in the morning कितल्यांक भायर सरले आमी? 4:30, 5 o'clock, 5 o'clock न्हू? हा बाय, अजून न्हिदोंक ना, हेका पळोवनूच कळटा अजून न्हिदोंक ना म्हणून. आतां भायर सरले आमी, फ्युल अप करपाक रावले, फ्युल अप. ओके, सो आमी आतां घाटार पावलेले आहा सारके फूल पावर. आनी आमच्या जुडाचो फर्स्ट एक्सपिरियन्स ह्या घाटार, वाट खबर ना न्हू त्या खातीर. हय. आमी घाटार येयल्या पूण सद्या आमकां वॉटरफॉल तितले मेळना, हे पिची पिची मेळटा आमकां, पिची पिची. ना रे ब्रो, पिची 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 पिची. हय, सकलो वयता मरे ते पळय काय बरें. हा वयस, हा वयस कितें व्यू पळय. आग आमी खंय येयल्या? आता आमी आसा सारकी चोल्ला घाटार वयर. हा पळय, हो न्हिदला पळय, केस बी सोडून न्हिदला सारको. पळयला पळय न्हिदला. ब्रो कहो हा व्यू हांगासलो? टू गुड न्हू? हे हांगासर सगळे वेजिटेबल्स बीन मरे. ओके, आमी आतां ऑलमोस्ट बेळगांव पावपाक पावलेली आसा. आनी मेन म्हणटा पळय तें आमी आतां कितें खावपाक सोदता बरें. आनी आमकां व्हडली ट्रीप, आमी फाटल्या फावटी मिसळ पाव खाल्लेले थंय जाग्यार रावले बंद. आतां पळयता फुडें कितें मेळटा जाल्यार. सद्या आमी हांगा आहा पळय, घाट क्रॉस केलो आमी, 100% क्रॉस घाट. पयस आमी घेतलेले आसा पळय पुरी भाजी. पळय चाव पियाता पळय. Cheers, cheers. Good रे, यम्मी रे. That's it. Cheers. Guys, breakfast time. आमी आतां हांगासर 9:30 टच जाल्या. आतां आमी ब्रेकफास्ट बी करून फुडें मागीर शॉपिंगेक वयतली. आनीक 15 मिनीट, 15 मिनीट न्हू आयज आकान बाजार. फॉर्च्युनर चलयल्या, खूब लायक जाली म्हाका. हे खबर आडवो पडोंक सोदी गाडयेन, काय आसूं म्हटलें. हा वचोंक जाय चंद्रार काय वचपाक नाका न्हू. ब्रो, हांव बरी चलयता न्हू? पळयलाय गायज, हय न्हू? सो गायज आमी पळय हांगासर व्हील्स घेवपाक गेल्लेले आसा. तुमकां खबर आहा न्हू आमच्या जुडान ऑडी घेतलेली आसा, तो आतां प्रावड ओनर ऑफ ऑडी. आनी व्हिलां सोदूंक येयला आमी आतां. ना रे ब्रो, पावरफूल व्हील घेता सारके. होय, आतां चॅक करुया. You want, you want can you want? Cake. नाही नाही, शाम नाही. It is cake. You want? You want chocolate cake? That's for her. This is for her. Whom? Hey! Come. This is her for her, Josh. Josh, look. This is for her. I show you guys. This is for. अरे फोन is उलटा. सो गायज आमी आतां फायनली पावलेले आसा बेळगांव. आतां आमी वयता कपडे शॉपिंग करपाक. आनी is my best friend न्हू रे? Let's go. म्हाका खूब क्रॉसिंग करपाक येयना रस्तो बी. आमकां आतां अवीचो बी हात धरचो पडटलो क्रॉस करपाक. सो गायज आमी पळय टुकटूक रिक्षान आसा. हॅलो गायज, तुम्ही पळोवंक शकता आमी आतां बसलेले आसा टुकटूक रिक्षेन. आनी ही रिक्षा आमकां आतां खंय व्हरता ती पळोवया. आमकां कांय खबर ना, आमी लापता जाल्या हांगासर. बरें जूड, जुडाक पयलीं एक शॉप मेळलेलो आसा, एक बरी व्हडली चॉकलेट खाल्लेली आसा, व्हाईट कलर कलराची चॉकलेट खाल्लेली आहा. आली आता, let's go. फुल पावर. Hi guys. We are in the rickshaw. Yeah, the rickshaw. I'm gonna go bring, bring, bring. लायक जाली म्हाका रिक्षा. बरी आहा न्हू रिक्षा? Too good. Heavy. हांगाच्यान Good, love to love. हांगाच्यान आनीक 3 मिनटां मागीर आमी पावतली खडे बाजारान, थंय कपडे बी आमी फोर्ट गावता. रोडार आहा. गाडयांचो मार्केट, हॉर्न बीन जाय तुका गाडयांची हांगा भोंवल्या. Relax. Relax. 1000. कितें म्हणटा तो? कितल्या पडटा काय पळय रिक्षे. You want to buy the rickshaw? You want to buy rickshaw? We buy this. Please I show buy you guys. Jude, please अरे बाय. पळय I show you. Rickshaw. Please buy this rickshaw Jude, please buy. Please buy. The lovely buy this. Please buy this. हेका जुडाचे भुरगे कितें म्हणटात जाणा, ही रिक्षा एकटी घे खंय. ही रिक्षा आवडली, बीएमडब्ल्यू बी ना पूण ती नाका रिक्षा. डाउन टू अर्थ बाबा. ओके गायज, सो आमी आतां मार्केटान पावलेली आसा शॉपिंग करपाक. पळया. अवी अवी हा. आदिदास पॅन्ट पयली. हय, आडिदास पॅन्ट पयली रे तुवें का आबिबास पयली? सारकें सांग. आबिबास. कॉर्न खावपाक येयला. You don't want to eat रे ना? पळय. गायज, हे पळय, बेळगांव येवप आनी स्ट्रीट फूड खावप अशें केन्ना जायत ना. सो हे पळय, स्वीट कॉर्न खाता. कितें? मेळटालें पळय, कितें म्हणटात तें म्हाका खबर ना. अरे, you not eating रे? Ugirao. असो यो. Ugirao. Ugirao. You not eating? Ugirao. अरे बेटा. हा, आनी यो अवीक पळोवन कितें म्हणटा जाणा, तूं कितलो मोठो आसाय काय खंय, तुका खंय टायर आहा खंय. केदें व्हडलें मार्केट आहा हें, सोपान सोपान आहा न्हू. स्ट्रेट पळय, स्ट्रेट पळय, स्ट्रेट शॉपार. चपला शॉपिंग करतात. ते पळयात, बरे बरे चप्पल आसा हांगासर. पळयल्यात, आनीकूय शॉपां आसा हांगा. एकाच हेतूर खूब कितें कितें आहा. अब तुका जाय जाल्यार पळय मुगो. ना, जड आहा हवे त्यो. हय. आवयस, कोणाक धाकटे चेडूं बिडू आहा जाल्यार तुमी हांगासर येवपाचें चपलां बाय करपाक. तुमकां खरें सांगू, हांवें फर्स्ट टायम धाकट्या भुरग्यांची इतली बरी बरी चपलां पळयल्या. पळयात, हेवन, काय बरी बरी आहा पळयात. हें पळयल्यात. What happened रे? Your leg is paining? Tired? Leg paining, not this. He made caca. He made caca when I showed you, right? Remember? Yeah, you remember. Yes. So big caca. I told him. Cow, cow dung it was. Big, big. Yeah, it was big cow man dung. made caca. Yeah. हेका पळय, खेळणे घेतला आनी आतां सुशेगाद आसा, कांयच नाका, बिंदास. तेंच्यांनी ते सगळे युके पळयला न्हू. हे भुरग्यांक न्हू कितें कितें बरें बरें दाखयलें, कांयच नाका म्हणटा. हांव जाल्यार नाका शेवट करताले बाजारात, जाय ते जाय, जाय ते जाय करी. आतां तेणी हांगा भाजयो कटींग सेरेमनी चालू केलेली आहा. बरें, ए चालू बरें भाजयो कटींग सेरेमनी. आनी हो लागला पळय तो काडटा आतां. जूड आमचो टायर्ड जाल्लेलो आसा न्हू आ. हय, आनी आमी हे पळय व्हेजिटेबल. आमी व्हेजिटेबल कटिंग करपा. हा, yes, thank you so much bro. Virgin mojito. Too good, too good. So आतां आमी हें ट्राय करुया पळय. ब्युटिफूल.